अमित काय मातसो फोटो फोटो हे करून दा फोटो ब्लॉक कर नाका मातशें प्लीज काँग्रेस पक्षाचे अध्यक्ष बाबा अमित पत्तर लीडर ऑफ द ऑपोजिशन पार्टी उरियांग आमचो आमदार ॲडव्होकेट तालुक रेरा पार्टीचे अध्यक्ष वायस प्रेसिडेंट दोन्ही नॉर्थ एंड साउथ आमचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट दुसरे सगळे मनीस जमिल्ले आमचे इश्टांनो आयज देशांत एक आमी उगडास करपाक व्हडल्या आमच्या लिडराच्या मरणाचो सबंद देशांत आयज हो दीस आमी मनयतात कित्याक सोंपलोलो सुर्गेस राजीव गांधी न्हय फकत देशाचो पूण सबंद वर्ल्डाचो एक व्हडलो लिडर जावन गेलो ही वॉज अ विजनरी आतां सांगले ते भशेन आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न इंडिया IT सेक्टर तांणी रेवोल्युशनायज केलो मागीर एज आमी वोटींग एज देंवयली बायलांक पंचायतांनी सगळ्याक रिजर्वेशन केलें म्हणजे ताका देश मुखार चल्लोलो जाय आशिल्लो आनी ताजे टायमार भरपूर देशांत इम्प्रूवमेंट जालो जो आयज आमी दिसतात ते तोंडान उलयतात पूण कांय कामात येना आमचो स्टेटहूड तेका लागून जालो कोंकणी आमची भास 8th शेड्युलांत गेली आनी उलोवपाचें न्ही दॅट्स वाय आमी गोंयकारांनी बाब राजीव गांधीक उपकारी आसपाक जाय कित्याक आयज जें गोंय आसा ताजो आर्किटेक्ट तो जावन आशिल्लो देखून आयज एंटी टेररिजम डे म्हणून आमी सबंद देशांत त्याच बरोबर जगांत आमी मनयतात कित्याक टेररिजम म्हणटात तो फकत देश आनी सबंद जग फाटी वता आमी पळयल्लें आसा आतां सबर जगांत कितें जाता तें आज सुदान पळयात एकूच गांव न्ही आमच्या गांवांचे उपरांत आमचे नेबर्स पळयात हें सगळें टेररिजम हाका लागून हें संवसार सगळो फुट्टा तेन्ना हें आमच्या राजीव गांधीन काबार करपाक तेन्ना प्रयत्न केलो देखून हांव म्हणटा एक व्हडलो आमचो प्रायम मिनिस्टर जावन गेलो व्हडलो विजनरी आनी आमचो देश तांणी मुखार हाडपाक भरपूर प्रयत्न केलो आयज ताजो मरणाचो दीस आमी सगळ्याक ताका ताजे ओतम्यान सोड बसायन आनी ताजें स्वप्न जें आशिल्लें देशा खातीर तें आमी जे फाटल्यान आनी जे आमचे भारतीय लोक जो आसा जे जावं आयज सरकार चलयतात तांणी हें विजन घेवन ताजी स्वप्नां मुखार येल्या पुरो आनी देशाचो मुखार उदरगत जाल्या आमच्या देशाचे आदले प्रायम मिनिस्टर तसेच काँग्रेस पक्षाचे अध्यक्ष भारत रत्न श्री राजीव गांधीजीची पुण्यतिथी मनोवपाक आज हांगा हाजीर आसा आमचे गोंय एसेंब्लीचे विरोधी पक्ष फुडारी बाब युरी आलेमांव तसेच आदले मुख्यमंत्री आणि साऊथ गोवाचे खासदार बाब फ्रांसिस्को सार्दिना तसेच आमचे अल्डोनेचे आमदार बाब कार्लोस फरेरा तसेच आमचे आदले खासदार आणि युनियन मिनिस्टर बाब रमाकांत खलप आणि गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे सगळे पदाधिकारी सिनियर वायस प्रेसिडेंट जनरल सेक्रेटरी
मिडिया चेअरमॅन, यूथ काँग्रेसीचे सगळे रिप्रेझेंटेटिव्ह, महिला काँग्रेसीचे रिप्रेझेंटेटिव्ह, तसेच सेवादल, ह्या सगळे हांगा आमचे आदले प्रधानमंत्री हांची पुण्यतिथी मनोवपाक हांगा हाजीर जाले. म्हाका दिसता सगळे उलोवप्यांनी तांणी केल्लो योगदान ह्या देशा खातीर म्हाका दिसता तुमच्या मुखार दवरला. आज गोंयकार म्हूण जर आमकां स्वाभिमान आसा जाल्यार म्हाका दिसता ती फक्त आज जगभर जर आमी वचत जाल्यार एक गोंयकार म्हूण जर आयडेंटिटी आसा ती म्हाका दिसता कोंकणी भाशेन आसा. आमी जगान आज खंय गेले जाल्यार कोंकणी उलयले जाल्यार थंय आमकां गोंयकार म्हूण एक आयडेंटिटी मेळटा. आनी म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारान आमी तांचे उपकार मानपाक जाय श्री राजीव गांधीजीचे की तांणी कोंकणी भाशा ही 8th शेड्युलान हाडली. आज गोंयांक स्टेटहूड दिवपाकूय तांचो योगदान आसा. सो म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारान हे तांचे उपकार विसरपाक जायना. जो प्रधानमंत्री प्रत्येक भाशणान, प्रत्येक इलेक्शन कॅम्पेनिंगान तुमच्या मिडियाच्या माध्यमांतल्यान जो विचारता की 70 वर्सां कितें जाली, ज्या माध्यमांतल्यान तो लोकां कडेन उलयता ते माध्यम जर तर राजीव गांधीचे जर विजन नाशिल्ले जाल्यार आज कदाचित आमी ह्या स्टेजीर पावचे नाशिल्ले. IT रेव्होल्युशन हे राजीव गांधीन हाडिल्लें. बाब कॅप्टनान उल्लेख केलो की तांचो विचार कितें आशिल्लो तो. जेन्ना ते प्रधानमंत्री आशिल्ले आनी जेन्ना लिडर ऑफ ऑपोजिशन जेन्ना दुयेंत पडले तेन्ना तांणी कोणाक कानुकान खबर नासतना तांकां विदेशांत धाडून तांचो ट्रिटमेंट केलो. सो हाज्या वयल्यान कितें सिद्ध जाता की ही बिलीव्ड इन डेमोक्रेसी. एक हेल्दी डेमोक्रेसीन ओपोजिशन ह्या गरजेचें. पूण आज देशान परिस्थिती अशी आसा की जो आज आमचे खासदार आदले मुखेलमंत्री फ्रांसीस सार्दीन, आमचे आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस पेरेरा, PCCचे सगळे ऑफिस बॅरर्स, DCCचे ऑफिस बॅरर्स, मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी स्वर्गेस्त प्रधानमंत्री आणि पक्षाचे आदले अध्यक्ष बाबा राजीव गांधी हांची पुण्यतिथी मनोवपाक हांगा हाजीर जाल्ले आसात. तांचो उगडास करप गोंयकारांची लागणूक जावन आसा. गोंयकारांचेर तांचे खूब उपकार आसात. कदाचित हांव म्हणन की जर राजीव गांधीन मनात हाडूंक नाशिल्लें जाल्यार आमकां घटक राज्य मेळचें नाशिल्लें आनी कोंकणीकूय मान्यता मेळची नाशिल्ली. कोंकणी राज्यभास जाली राजीव गांधीक लागून आनी ताचे उपरांत कोंकणी राज्यभास जाली म्हणून गोंय घटक राज्य जावपाक पावलें. राजीव गांधीचे हे देशा खातीर खूब योगदान आसा. ताचे सगळे उलोवपी उजवाड घालतले पूण गोंयकारांचेर तांचेर खूब उपकार आसात. ते गोंयकारांनी केन्नाच विसरपाक फावना. हांव चड वेळ घेना. तुमकां सगळ्यांक गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीच्या वतीन उणीव येवकार दिता आनी मागता आमचे अध्यक्ष आनीक आमचे हेर फुडाऱ्यांनी राजीव गांधीच्या तस्करीक हार अर्पण करून तांकां आर्गां ओंपची. सकाळच्यान आतंकवाद विरोधी दीस काँग्रेस पार्टीन गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी मनयलो आनी गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीची जी प्रमुख कार्यावळ ही राजीव गांधी मेडिकल कॉम्प्लेक्स बांबोळे हांगा जाली. आनी त्या कार्यावळीक फक्त काँग्रेस पार्टीचे वावुरपी न्हय तर मेर्शेचे लोक, सांतांद्रेचे लोक, सांताक्रूजचे लोक हे व्हडा संख्येन आनी खास करून जाणटेली थंयसर त्या कार्यावळीक हजर जाली. सगळ्यात पयलीं जे काँग्रेस पार्टीचे मेंबर नासतनाच नागरीक म्हण ह्या कार्यावळीक व्हडा संख्येन जे येयले त्या सगळ्या जाणटेल्यांक, त्या बायलांक, त्या तरणाट्यांक, त्या जाणटेल्यांक सगळ्यांक काँग्रेस पार्टीच्या वतीन हात जोडून तांकां देव बरें जावं म्हणटा. कार्यावळ जाली बांबोळे, कार्यावळ जाली हांगा काँग्रेस मुख्यालयान. ह्या कार्यावळीक आमी विविध विशय, विविध योगदान जे
सर्गेस्त राजीव गांधीक ह्या गोंया खातीर दिली, ह्या देशा खातीर दिली, तेचेर आमी उजवाड घातलो. कित्याक आयचे तरणे पिळगेक, आयच्या यूथ जनरेशनाक हे सगळें कळपाक जाय की हो देश कसो घडला, हे गोंय कशें घडलां आनी सर्गेस्त राजीव गांधीचें योगदान कितें आसा हें आमच्या सगळ्या लिडरांनी हे मानलां. आस्त बाळगिता की हे तमाम जे गोंयचे तरणाटे आसा ते वाचतात ते, पण तेंच्यांनी आनिकूय वाचचें. अवेलेबल आसा सगळें इन्फॉर्मेशन, सगळ्यांनी वाचचें की सर्गेस्त राजीव गांधीन आमच्या गोंयांक कितें दिलें, ह्या देशाक कितें दिलें. आनी तरणाटे आयज जे मोबायल यूज करतात, कंप्युटर यूज करतात, टॅक्नॉलॉजी यूज करतात, ते सर्गेस्त राजीव गांधीचे देणे आसले. आयज जे 18व्या वर्सा जे पिरायेचेर ते मत मारपाचो आपणाचो अधिकार बजयता ते राजीव गांधीन तुमकां दिल्ले. गोंयांत ज्यो पंचायती आसा, रिझर्वेशन आसा, ते पंचायती राज आमच्या राजीव गांधीन ह्या गोंयांक आनी देशाक दिल्ले. सो तरणे पिळगेन, आयचे युवा पिळगेन हे अभ्यास करप अत्यंत गरजेचें आसा. आमी काँग्रेस पार्टी म्हण हेचे अवेरनेस करतात, पण गोंयच्या जनतेन हेचेर विचार करचो आनी काँग्रेस पार्टीचें योगदान, सर्गेस्त राजीव गांधीचें योगदान ह्या देशा खातीर, गोंया खातीर जें आसा तें सदांच आपणाक स्टडी करचें आनी दुसऱ्याकूय सांगचें. ह्या वेळार उपस्थित आसलेले आमचे अध्यक्ष, आमचे खासदार, आमचे आदले केंद्रीय मंत्री, आमचे आमदार, आमचे सगळे जाळवणदार आनी काँग्रेस पार्टीचे मेंबर नासतना सुद्दां एक नागरीक म्हणून व्हडा Good morning, my friends. Good morning. Honorable President Amit Patkar, Leader of Opposition Yuri Alemao, Member of Parliament Francis Sardenia, MK Sheikh, Vice President Gurudas Natekar, Amarnath Panjikar, and District Presidents of North and South Goa, Savio and Viren, and all my friends who are here. Today we celebrate the death anniversary of our tallest leader, Rajiv Gandhi, who, with his youthful, charismatic approach, was pushing the nation towards the modern 21st century. Rajiv Gandhi was such a tall leader that he even foresaw the revolution in the internet. I remember he brought Sempitroda. Sempitroda was one of the finest IT experts who was a naturalized US citizen who gave up his citizenship to come to work for India. And I remember when he came to Goa, in an interaction with me, he had said, talked about mobile wallet. I never even thought of it. We didn't even know about it. He even spoke about what today we have ATMs of withdrawing money at bus stops and things like that. This was a futuristic vision to which our dear Rajiv Gandhi had given a free hand to revolutionize and to take our country forward. You may also know one more thing. I won't repeat all the other things which other speakers have said, but age of voting from 21 to 18 was also reduced by Rajiv Gandhi and by making a constitutional amendment in 1988. And this was something to empower the youth so as to give them the opportunity, because youth were already of a age which they could decide for themselves and take decisions forward. And the loss of Rajiv Gandhi by terrorist attack not only shocked our nation but shocked the world. We have been to that site at Sriperumbudur in Tamil Nadu, and we have paid our respects over there. It's such a beautiful site and so well maintained, and I think people should go there and see the site where he was killed, which will really reflect on everything which he has done, what he has stood for. If our nation has to progress, it could be only under Congress and under tall leaders like Rajiv Gandhi. So I specially take this moment to pay respects to him on this day, which our nation also will bow its head and say that he was one of the tallest leaders, the youngest prime ministers ever in the world. Thank you. खासदार श्री सर्देन बाब, ऑपोजिशन लिडर रे आलेमाव आणि हेर बाकीचे आमच्या पक्षाचे आमदार आणि व्हायस प्रेसिडेंट, सिनियर व्हायस प्रेसिडेंट मिस्टर MK शेख आणि ऑफिस बेअर. आज आम्ही डेथ एनिवर्सरी आमच्या फाटल्या प्रायम मिनिस्टराची साजरी करपा खातीर येयल्यात. भारताचो सगळ्यात यंग
म्हणून प्रायम मिनिस्टर तो रँक 6वो आसा, भारताचो 6व्या रँकान ताचो येयल्लो आनी सगळ्यांत यंग एट द एज ऑफ 40 वर्सांचेर ते भारताचे प्रायम मिनिस्टर जाल्ले. ते पहिल्यांदा राजकारण येवपा खातीर तयार नासले. तांचो जन्म बॉम्बे जालो, थंयसर एज्युकेशन जालें, मागीर ते डेहराडून गेले आनी नंतर ते स्वित्झर्लंडान तेंच्यांनी आपलें सगळें एज्युकेशन घेतलें. 1966 सालाक भारतान येयले. तेन्ना ते राजकारण येवपाचें काय ना ते अशें ठरलेलें, पण तेंच्यांनी तितकीशी दाखोवंक ना. ते एअरफोर्सान ह्या आमच्या पायलट जाले आनी टाटा हितून ते नोकरेक लागले. ज्या वेळी तेजो धाकट्या भावाचो डेथ जालो 23 जून 1980 सालाक, त्या वेळार ते इंग्लंडच्या दौऱ्यार आसले आनी त्या वेळार ते भारतान येवन तेजी मरणाचे सगळे तयार केले आनी सगळ्यांचें मत जालें की प्रायम मिनिस्टर हो आमचो राजीव गांधी हे आमच्या राजकारणात येवपाचे म्हणून. त्याच्या खातीर व्हडली मिटींग जाल्यो आनी 70 पक्षाच्या लोकांनी राजीव गांधीन येवपाची अशी मागणी केली आनी त्या वेळचे प्रायम मिनिस्टर इंदिरा गांधी याने सांगलें जर तिची इच्छा आसा जाल्यार आमी पक्ष ताका हे करपाची, परत आपूण कंपेल करचें ना ती राजकारणांत तो येवचो म्हणून. पण लोकांचे आनी पक्षाचे पसंतदादा पाटीलान तेजेर फोर्स केलो आनी तो अमेठी मतदारसंघ तो ताका दिलो. थंयसर तेजो धाकट्या भावाचो डेथ जाल्लो म्हणून ती वेकन्सी जाल्ली आनी थंयसून तो निवडून येयलो. 2,37,000 मतान ताणें यादव म्हणून तो रावल्लो उबो तेजो पराजय करून येयल्लो. आनी पयलो तो जेन्ना ताका सेक्रेटरी नेमलो 4 जून 1980 सालाक, त्या वेळार ताणें दिल्लीक आमच्या शेतकऱ्यांचे काम घेतले, व्हडले फंक्शन घेतले. इवन जे चार्ल्सचे लग्न आसले ताका इंग्लंडाक ताणें अटेंड केल्ले एज ए ऑफिस बेरर. आनी जेन्ना 1934 सालाक 31 ऑक्टोबर 1934 सालाक ज्या वेळार आमची तेन्नाची प्रायम मिनिस्टर इंदिरा गांधीचे कोणें हत्या केली, शिखर लोकांनी हत्या केली म्हणून त्याच दिसा एका राष्ट्र ह्या आपले प्रायम मिनिस्टर म्हणून नेम. आमचे प्रेसिडेंट बाबा अमित पाटकर, आमचे साऊथ गोवा MP श्री फ्रांसिस्को सार्दिना, लीडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमाव, आमचे आंदोनचे MLA ॲडव्होकेट खालूस फेरेरा, आमचे दोनूय डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट साऊथ गोवा बाब सावियो डिसिल्वा आणि नॉर्थ गोवा आमचो विरेंद्र शिरोडकर, आमचो वायस प्रेसिडेंट बाब शेख, सगळे लिडर जे आसा एंड फ्रंटल ऑर्गनायझेशनचे मेंबर्स आसा. आयज जशें आमच्या स्पिकरांनी सांगला अ व्हेरी इम्पॉर्टंट डे, एंटी टेररिझम डे. आयज आख्ख्या जगभर देर इज टेररिझम, कितलेशे लोक मेला आनी आमी तर हिस्ट्री पळयशी आफ्टर इंडियाज इंडिपेंडन्स, बी इट पंडित जवाहरलाल नेहरू हू वॉज द आर्किटेक्ट ऑफ नॉन अलायन्ड मुवमेंट, तेन्नाच्यान जे बी घाल्लें नॉन अलायन्ड, ह्याय सायडीक ना त्याय सायडीक वी वॉन्ट पीस. तशेंच मागीर जेन्ना लेट प्रायम मिनिस्टर श्री इंदिरा गांधी वॉज ऑफ द हॅम, तिणेंय सांगलें नॉन इंटरफियरन्स इवन वेन अमेरिका सेंड अ फ्लीट म्हणपाक लागली बी केअरफुल. आणि मागीर अ व्हेरी व्हेरी सॉफ्ट स्पोकन श्री राजीव गांधी प्रायम मिनिस्टर जालो. द मॉडर्नायझेशन दॅट हॅपन्ड अक्रॉस द कंट्री, बी इट इन रेल्वेज, बी इट इन IT, बी इट इन डिफेन्स, agriculture, education, सगळ्या फिल्डांनी India at that time looked a very young India, a new India, a reborn India. Even तेन्नाचे leader of opposition श्री अटल बिहारी वाजपेयी ताणे सांगले, I used to attack him on the floor of the assembly, on the floor of the parliament, but जेन्ना ताका कळून आयले आपूण बरो ना, I have a serious ailment, वोग्गी आवाज करनासतना आपणाक
फॉरेन कंट्रीक धाडलो एज अ पार्ट ऑफ द डेलिगेशन आपणाचे ट्रीटमेंट करपाक. This was the man who was for all seasons a very soft-spoken, kind-hearted, and at the same time a very tough person when it came to terrorism. आणि ताणे आपणाचे लाईफ त्याग दिले. LTTEच्या लोकांनी ताका मानलो कित्याक? Because he took a stand to ensure the integrity of a neighboring country, Sri Lanka. खूपशे लोक म्हणटाले, why are we interfering? But that was the statesman like a prime minister, a visionary, to ensure not only our safety, security and integrity, but also those of our neighbors. And ताणे to stand by those values, जे आमच्या कॉन्स्टिट्यूशनान बरयल्ले एक उतर आसा, सॉवरेंटी. ताणे दुसऱ्या कंट्रीची सॉवरेंटी राखपाक त्याग दिलो. म्हाका दिसता आयज जो आमी प्लेज घेतला बांबोली, this pledge is very important, that every one of us has to be the soldier in this fight against terrorism. And this fight is not for our safety, fight is for the safety of the country and every individual. And AMI, as part of the Congress Paksha, we have been, as what our leaders have shown the way, in the forefront of fighting terrorism. Maka एक विश्वास आसा that this fight against terrorism and in securing the sovereignty of a country will go on. हांव हे उलोवन देव बरें. गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष बाबा अमित पाटकर, दक्षिण गोंयचे खासदार आदले मुखेलमंत्री बाब सार्दीन, आल्दोनाचे आमदार बाब कालूस फरेरा, सिनियर वायस प्रेसिडेंट बाबा MK शेख, दुसरे आमचे नॉर्थ गोवाचे आणि साऊथ गोवाचे दोन्ही डिस्ट्रिक्टाचे प्रेसिडेंट विरेन बाब सावियो, बाब अमरनाथ, कॅप्टन विर्याटो आणि सगळे हिंगा आशिल्ले महिला काँग्रेस वर्कर. Today all of us are gathered here and most of the people have spoken on the contribution of our beloved ex-Prime Minister of India, Rajiv Gandhi ji. And today, worldwide and in the country is celebrated as an anti-terror day. It shares great significance. Rajiv Gandhi never thought that he would be in politics. If you look at it, he was an engineer by profession first. He went from Doon School in Dehradun. He later went to Cambridge and later he pursued his career in the aviation industry. He was dedicated and a soft-spoken person. His brother Sanjay Gandhi ji was into active politics. And on his death, due to a crash of an aeroplane in 1980, Rajiv Gandhi from London had arrived to Delhi. And at that time, it was one saint from Badrinath who advised Rajiv Gandhi ji that he should not fly and he should dedicate himself to the nation. And it was the wishes of the Congress workers at that time who felt that Rajiv Gandhi should enter into the political fray. When the Congress workers went to the Honorable Prime Minister Indira Gandhi ji at that time, her words and advice to the workers were that it was his wish whether he should enter into politics or no. At that time, Rajiv Gandhi said that if he would help his mother, if it was of the use to the party at that time, he would enter politics. After entering politics, he was the youngest Prime Minister of the country. He had a vision for India, his contribution towards the economic reforms, towards the industrial revolution of India. He formed the basis for what today we see, the growth of the economic affairs in our country. We cannot forget that during his campaign,
he died for the Congress party. And this sort of anti-terror day today, several, you see, it was because we should also remember of several attitude of certain sections of the people, of some fascists, have contributed even to the death of Mahatma Gandhi ji, the murder of Indira Gandhi ji. All these are due to also certain elements or fascist elements. Apart from terrorism, we should also abolish such communal approaches. As our leader says, Rahul Gandhi says that this shop of hatred should go. Communal politics should stop along with terrorism today. We should all also take a pledge that this communal politics should go away. Today, Rajiv Gandhi's contribution to our state of Goa, he had a very soft corner for Goa, for our Konkani Maibas, or for statehood. We will always remember him, and the Congress party will always remember his contribution towards India and towards Goa.